धर्मा चोडणकर, डायरेक्टर बार्देस बाजार कंझ्युमर्स कोऑपरेटिव्ह सोसायटी लिमिटेड मोरड म्हापसा. ज्याप्रमाणे आमचे ॲक्टिंग चेअरमॅन जे वायस चेअरमॅनूय आहा आमच्या बार्देस बाजारचे श्री चंद्रकांत शेटगांवकर हांच्यान तुमकां सांगला त्या प्रमाणे आमी आज हांगा तुमच्या समोर उपस्थित आहात की बार्देस बाजारची थोडी जी माहिती आहा ती लोकां पर्यंत पावची म्हणून. कारण ह्या दिसांनी बार्देस बाजारा बद्दल अनेक बातम्यो आनी विचार आनी लोकां मदीं खुसबूज चालू आसा ती खंय तरी बंद जावपाक जाय, लोकांक तें कळपाक जाय म्हणून आज आमी हांगा तुमच्या समोर आयिल्ले आसा. तुमच्या माध्यमांतसून जनते कडेन वचपाचो आमचो प्रयत्न. म्हाज्या बरोबर आसा माजी चेअरपर्सन आनी विद्यमान संचालक मंडळाक सौभाग्यवती ॲडवोकेट पूनम नायक, आमचे डायरेक्टर श्री रघुवीर देसाई, GM ऑफिशिएटिंग मिसेस संजना राऊत. ही मिटींग इतक्या लागून आपयल्या की 21 तारखेक 22 तारखेक 2 दीस हांगा बोबाळ जालो आनी त्या बोबाळान खंय तरी बातमेन वचून आमकां वाचपाक मेळ्ळें की बार्देस बाजाराचेर इलेक्शन जालें आनी त्या इलेक्शनान नवो चेअरमॅन निवडून आयलो म्हणून, आनी तो निखिल चंद्र रमाकांत कलप म्हणून. हे एक्चुअली खरें ना, हें सगळें खोटें, कारण तशी मिटींग जावपूच ना. मिटींग 21 तारखेक आसली ती आमची रेगुलर फोर्टनायट मिटींग आनी ती रेगुलर फोर्टनायट मिटींग पद्दतशीरपणे सुरू जाली आनी पद्दतशीरपणे काबार जाली विथ द फूल कोरम, सगळे कोरमाचेर आसले. आतां समज जर इलेक्शन आमी जावपाक जाय म्हणून 21 तारखेच्या मिटिंगेन 21 तारखेक जी आमची बोर्डाची मिटींग जाली त्या मिटिंगेन आमी डिस्कस करता आसतना ह्यो बीन आमचे जे इलेक्शन जो पोस्ट वेकंट जाला ताजें मार्गदर्शन म्हाका बरें मेळ्ळें. आनी त्या काळान संस्था इतकी वयर येयल्ली. हांव जेन्ना 14 म्हाका सो मोटो काडलो, सो मोटो हेंच्यान न्हू, लोकांनी न्हू, आमच्या बोर्डान सिलेक्ट केलो, सो मोटो काडल्या नंतर तेन्ना जो पळय आसलो वाड जाताली ती वाड सामकी सकयल गेल्या. आमी तेन्ना 32 काय 31 फुटीचेर आसले आनी गेली 10 वर्सां आमची धांव फक्त 4-5 फुटीचेर आहा. ज्या आमी जेन्ना 14 जेन्ना हांव आसलो तेन्ना प्रायस आनी आतांचे जर प्रायस जर आमी हे करीत कंपेर करीत जाल्यार ते 300 फुटींनी सुमार वाडलेले आहा. त्या हिशोबान जर वाडले जाल्यार संस्था खंय फुडें पावूंक जाली, पूण पावना, खंय पावना. कारण अशे पांय ओडणारे व्यक्ती मदीं खंय तरी गावता आनी ताका लागून संस्थेक खीळ बसता. ती जावची न्हू. संस्था सर्वायव जावपाक जाय. बार्देस बाजारान ही संस्था सुरू करता आसतना आय मस्ट टेक नेम भाई कलप हांच्या कल्पनेनसून ही संस्था फुडें येयली. 25 लोक फुडें येवन तेंच्यांनी प्रमोटर म्हणून सुरू केली. डांगी रामकृष्ण डांगी हे मोरण गेले, पूण खऱ्या ह्या संस्थेचे बीज जे आहा पळय ते फुडें व्हरपाक रुजोवपाक काम केलें ते रामकृष्ण डांगी, ताच्या बरोबर बाकीचे तातूंत येता सगळे. म्हणजे नांवां घेयना कित्याक मागीर थोड्यांक वायट दिसतलें म्हणून, पूण डॉक्टर मोरजकाराचें नांव घेवंक जाय, सुवातकाराचें नांव घेवंक जाय. आनीकूय आसा खूब जाणां ते घेतल्यार थोड्यांक वायट दिसतलें म्हणून घेयना. पूण ज्या 25 लोकांनी सुरवातीचें काम केलां ताका लागून ही घडल्या, ही संस्था फुडें येयल्या. म्हणून आज आमी खरें सांगता, इट इज नॉट इन वायट हितून हें न्हू, पूण सादारणशें मार्केटाचेर बार्देस बाजार लागून कंट्रोल येयलो. बार्देस बाजार मार्केटाचेर कंट्रोल येयलो ती आमकां सोंतोळून दिवंक, आनी ताका लागून आमकां सरकारा कडसून भाई कलपाच्या प्रयत्नानूच म्हळ्या आमी लँड एक्वायर केल्लें 2687 स्क्वेअर मिटर जागा. ते आजूय आमचे कडेन हें जावंक जायना. कारण इतकें की खंय तरी एकामेकाचे पांय ओडपाचो प्रयत्न करता, एकामेकाचो खंय तरी इंट्रस्ट दुसरो आसता, ताका लागून हें घडटा. संस्था म्हणून जर फुडें वयतले जाल्यार फाल्यां काम जाता. आमी करपाक जाय आनी तें करपाची एक आसली, पूण म्हाका दिसना अशा पद्दतीन हें जातलें म्हणून. हांव तें करतलो असो म्हणना, जावपूच जाय, ती करपाक जाय. कित्याक आमचो टेन्युअरूय खूब कमी उरला. खूब जाण म्हणटा, फाटल्या दिसांनी एका म्हाज्या बरो मित्र म्हाजो तो आनी हांव एक दोन तयार जाले आनी तांच्यांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी ते सांगले की थंय सरपोज जाले आमी आनी बसल्या म्हणून धर्मा चोडणकर. पूण म्हाज्या पयलींचे लोक थंय तेंचो कोणी उल्लेख केलो ना. धर्मा चोडणकर जरी खंय तरी काम करता क्रिएटीव, बाकीचे वेळ आसता तेंचो कोणाचो उल्लेख केलो ना.
आनी हें फक्त आपली खंय तरी सोय जायना म्हणून हें उलोवप जाता अशें म्हाका दिसता. पूण हांव कोणाक वायट म्हणना, म्हणजे इतकेंच म्हणना सगळ्यांनी समोर रावचें, बरोबर रावचें. आनी बार्देज बाजार हो जो आसा जो आयज बार्देज बाजार फक्त पयलो बार्देजान जाल्लो, नॉर्थ गोवाकूच आसलो बार्देज, थंय बी तिसवाडी नासली. म्हाज्या काळांत हांवें तो संबंद गोंयाभर करून घेतलो. म्हाज्या काळांत आमी स ब्रांची सुरू केल्यो. फोंडा ब्रांच आमी सुरू केल्ली, म्हणजे म्हाज्या तेंपार केल्ली. कालांगूट म्हाज्या तेंपार केल्ली. मडगांव म्हाज्या तेंपार केल्ली. अश्यो जर बार्देज फ्रांचायजीस कितक्यो आसल्यो त्यो फ्रांचायजीसूय बंद केलो आनी वेव्हार बरो करून चलतालो. ताज्या सारक्या लोकां कडेन आमचो हें आसलें, बिजनस आसलें, तें आज जायना. हांव म्हाका क्रेडीट घेयना, हें सगळ्याच्या सहकार्यान जाता. सगळ्या कडेन उलयल्या उपरांत सगळ्या सांगल्या उपरांत दिता. पूण कोणी तरी क्रिएटीव आयडिया घेवन फुडें वचपाक जाय अशें म्हाका दिसता. हें एकूच म्हाका हांगा सांगपाक जाय आसलें. जास्त करून चॅरमॅनाचें इलेक्शन जावना. जें कितें तेंच्यांनी डिक्लेअर केलां आनी पेपरार येयलें तें बोगस आहा. तेंच्यांनी लोकांक फटयल्या, सरकाराक फटयला. कारण सरकार तेंच्यांनी पेपर दिला बरोवन, रिकॉर्डाचेर येयले ते. आनी जो पेपर तेंच्यांनी मिटींग सांजची जाली म्हणटा तो आमच्या ऑफिसाक 2-3:50 सबमीट केल्लो. You understand what I mean to say? That they said that a meeting was conducted in the evening and they have submitted the paper which the minutes of their minutes, so-called their minutes, they have submitted to AR, was submitted to us at 3:55. Meeting सुरू जावच्या पयलीं 3:55 आमकां मिटींग केल्लें. सो अशा पद्दतीचे लोक जर आमी वागूंक लागले जाल्यार कितें उलोवपाचें आमी. आनी जेंचे कडेन जनता, गोंयची जनता आशेन पळयता की बाबा हय ह्या कॉपरेटीव सेक्टराक एक बरें वैभव मेळोवन दिवपाक जाय, त्या लोकां कडसून जर अशें जावंक वता जाल्यार अतिशय दुख्खाची गोश्ट आहा अशें म्हाका दिसता. स्वता म्हणजे आपलें नांव खंय तरी तशें दवरपाक लागून अथवा चेअरमॅन तसोच रावपाक जावो म्हणून हे खंय तरी घडामोडी केल्यो अशें तुमकां दिसता? सी म्हाका बार्देज बाजाराचो चेअरमॅन जावंक गावलो, बार्देज बाजाराचो डायरेक्टर जावंक गावलो, हें म्हाजें हांव भाग्य समजता. बार्देज बाजाराक इतकी म्हाका हायट दिल्या, त्या हायटीचेर हांव आहा, म्हाका तेजे वचून सकयल येवपाक ना. पूण हें जें कितें जालां पळय आज तें स्वार्थ. आमचो एक्टींग चेअरमॅन सांगता तो स्वार्थ. आनी तो स्वार्थ कसो आहा तो हांवें हांगा एक्सप्लेन करप बरें दिसना जाल्यार म्हाका दिसता. आमचो जो प्लॉट आहा त्या प्लॉटाचेर तुमी केन्नाय चवकशी करा. एनक्रोचमेंट जाला, घर बांदलें कोणी आनी रिकॉर्डाचेर येयलें आमच्या मिनिट्सान. आमी सांगलें तें मोडुया म्हणून, ना म्हणटा ती तुमकां वापरा म्हणटा. पूण कोणी बांदलें म्हणून फुडें येयना सांगिना तुमकां आवडा. सो वी हॅव प्रिपेर्ड नाव टू फायल द कंप्लेंट अगेन्स्ट दॅट पर्टिक्युलर स्ट्रक्चर. बट इट इज गोईंग ऑन. मजा म्हणजे आमचो एक्टींग चेअरमॅन जाल्या उपरांत ताणें पयलें काम केलें तें आमच्या त्या हितून धरून लोक सगळे गाडयो पार्क करताले, लॉक घातले न्ही. तेंय खंय तरी कोणाक तरी हें जालें. आनी ह्या सगळ्याक लागून म्हाका खरें कळना म्हाका कित्याक लागून हें घडटा म्हणून. जावना मिटींग जाल्या म्हणटात आमची, खंय मिटींग जाल्या म्हणून कळना. तेणें दिवचो पेपर दिवचो खंय मिटींग जाली ती. आनी मिटींग जाता आसतना हाजेरूय ताणें दाखयता आसतना सयो मारल्या त्या मध्ये सयो तेंच्यो मारल्या तेंचे लेटर तेंचे लेटर पळय ह्यो सयो मारल्या एक गोवन वार्ताचेर येयल्ली दिसता. आनी ताज्या नंतर आतां हांव चेक करतालो, गोमंतक एक आहा आतां चेक करता, नवीन टायम्सांनी कॅरी केला. So this can be a planted news? Yes, 100%. How it can be otherwise? When there is no meeting. They were here for the meeting on 21st. So they basically did not follow the procedure? Not at all. It is just misguided to the public and misguided to government also. Okay. They misguided the government also? Yeah. They have submitted This letter is given on the... government has asked for this See, inquiry. my dear, try to understand. कोंकणी उलोवं इंग्लीश सांगू कोंकणी. ते थंय गेले आनी तेंच्यान सांगलें मिटींग जाल्या म्हणून. आनी मिटींग जाल्यार हें रेजोल्युशन आमी घेतल्या म्हणून. आनी तेणें तांकां थंय चलचें न्ही. आमचे कडेन मेजॉरिटी आहा, तेंचे कडेन 5 आहा, आमचे कडेन 6 आहा. तुमचे कडेन मेजॉरिटी आहा तुमी जालें म्हणून एआरान सांगलें. वॉट इज रॉंग विथ हिम? ताणें पेपर तुमी दिता आसतना जर कितें उरतलो तो स्टडी करून तुमकां सांगता न्हू. वॅन ही केम टू नो हें बाबा अशें जावना म्हणून तेणें जप्त हेंचे कडेन रिकॉर्ड मागलो आतां. रिकॉर्ड मागल्या उपरांत रिकॉर्डाचेर क्लियर जाता. यू फॉलोड? कळ्ळें न्ही? सो मिटींग ही जावपूच ना. 5 आनी 6 जावपाचो प्रश्न येना.
कित्याक ती मिटींग घेता आसतना इलेक्शनाक मिटींग घेता आसतना स्पेशल meeting of board of directors. At the meeting, GMN present as well. Of course, she has to issue the notice. She is the one who has to issue the notice, not any other person. With consultancy or with consultation of chairman. The chairman is this, not he, because he is already ousted on 9th of December. So how he can tell how one board director can guide? I mean, director. No, and it is on the record. It is on the record. रिकॉर्डाचेर आहा ते पळयात रिकॉर्डाचेर आहा ते रिकॉर्ड तेंच्यान रिकॉर्ड दाखोवचो खंय तेणी मिटींग कॉल केल्या ती वी आर इन लोकशाहीन कोणीय जावं येता कोणीय इवन तो सुद्धा परतो जावं येता काय हरकत ना म्हणजे मेजॉरिटी लोकशाहीन नंबर काउंट केले वता ताज्या वरच्यान सुबेज नंबर जाले तेच जातले पूण जावं ना ही फटिंगपणा केला हे लोकां पर्यंत वचपाक जाय कळपाक जाय नाल्यार ती आमची फक्त टार्निश इमेज टार्निश जाता भारतीय गोंयाची इमेज जी आहा ती टार्निश जाल्ल्या तिका लागून हें जावपाक जाय अशें म्हजें मत.